Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. ह्या इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करपाचो मेन म्हणजे करप्शन फ्री ही म्युन्सिपालिटी जावंक जाय आनी लोकांचें मतूय आसा की हालीं हें करप्शन खूब जालां, सो तुमच्या असल्या लोकांनी भितून घेवन हें करप्शन फ्री करूंक जाय. लोकांचो प्रतिसादूय आमकां मेळ्ळो आसा ह्या इलेक्शनाक आनी यंग जे यूथ आसा ते आमच्या वांगडा नेटान आसा. आमी आतां प्रत्येक घरा घरांनी भोंवता, पळयता, लोक फुडें येवन सांगता की तुमच्या असल्या मनशाची गरज आसा आनी कितें तरी चेंज जावंक जाय, बदल हो जावपाक जाय. तेच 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 जाल्ले आसा, येयल्ले दिसा तेच कावन्सिलर दिसतात, तेच मनीस दिसता. So we need a change अशें लोकांचें मत आसा. आनी आयज सोमार आसल्या कारणान आमी आयच्यान प्रचाराक चालू करता. सो देवीचें दर्शन घेवन, नाल्ल दवरून फुडें सरता. म्हाजे इलेक्शनाचो वॉर्ड नंबर आसा 13, Municipal Council of Bicholim, ward number 13 आनी सिंबॉल आसा एरोप्लेन. सो हांव लोकां कडेन मागता की म्हाका सगळ्यांनी सपोर्ट करचो आनी भरगच्च म्हाका निवडून दिवचो. भुरगे कितले बरे जाले जाल्यार तांकां फेसिलिटी जर मेळना जाल्यार तुमी जाणा, भुरगे उबगता. आनी अश्यो तर टिमी आनी एवरी इयर तर ऑर्गनायज तर करीत सगळे कंपनींनी जावं बरे बरे फॅक्टरींनी जाल्यार आमचे गोंयची स्टँडर्ड वाडटली. जशी केरलाक तुमी पळयल्या, बऱ्यांतले बरे प्लेयर दिसाक एकलो प्लेयर खेळपाक 5000, 2000, 3000 घेता. एकलो प्लेयर दिसाक दोन गेमी, तीन गेमी पास खेळता आनी अशें तेंचे टॅलंट वाडटा आनी कितें तरी उमेद आसता भुरग्यांक कितें तरी व्हॉलीबॉलान वयर सरपाक. म्हाज्या हिसपान इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हाज्या हिसपान साप बरो ना. हिंगा जाता तितलो बरो जावंक जाय. एवरी विलेज, एवरी वॉर्ड व्हडले धाकट्या भुरग्यांक वयर काडूंक जाय. कित्याक गोंयान म्हाज्या हिसपान आतां तूं पळयशी जाल्यार इन्फ्रास्ट्रक्चर खरें म्हणल्यार कितेंच ना. कोण इंट्रस्टूच घालिना. खरें म्हणल्यार व्हडले स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान इंट्रस्ट घालपाचो, कित्याक अशे बऱ्यो टिमी करून भायल्या धाडपा खेळपाक त्या भायल्या टिमी कडेन आनी तेंची स्टँडर्ड मागीर त्या लेवलाचेर येतकूच मागीर तांकां गोंयान हाडपाक. पंचायतीन काम करता आसतना आमी सातूय जाण एकजुटीन काम करताले. हो अविश्वास मोशन मूव करपाचें म्हाका जाल्यार कारण दिसतात 21 तारखेक जाल्लेली ग्रामसभा. ग्रामसभेक बायोमेडिकल प्लांटाचेर लोकांचो जबरदस्त विरोध आशिल्लो आनी हे प्रकल्प आमकां गांवांत नाका म्हणून हांवें आनी दामोदरान ग्रामस्थां वांगडा रावन हेका अपोज केल्लो. म्हाका 100% खात्री आसा, खंय ना खंय आमचो आवाज दामपाचो प्रश्न वयल्यांतल्यान येयलेलो आसा, म्हणून हे आयज म्हाजेर हो अविश्वास ठराव दाखल जाल्लेलो आसा. हांवें डेप्युटी डायरेक्टर तशें डायरेक्टर ऑफ पंचायतीक हेच्या अगेन्स्ट कंप्लेंट फायल केलेली आहात, पूण आज आमच्या आयकोपी आयज कोण ना. पूण नो कॉन्फिडन्सर मोशनाचेर सायन मारले आसा सुनील भोमकार आनी शैलेश नायक. हे दोग जाणां आमच्या पंचायतीन नाच, तरी आसतना भिडवून खंयच्या आधाराचेर आनी खंयच्या प्रेशराचेर हो नो कॉन्फिडन्स हाडलो तो हांव सांगू नको. तेतून 2 विरुद्ध 5 असो ठराव जावन नो कॉन्फिडन्स मोशन पास जाल्लेलो आसा. लोकांक विश्वासान घेयना अशे रिजन्स मूव जाल्लेले नो कॉन्फिडन्स मोशनाचेर, हे तेजे रिजन आशिल्ले.